हांवें हेज्या पयलीं सांगलां की आतांच हांव जाला हांव पयलीं विशय समजून घेता कितें तो आमच्या CM आनी हेजे कडेन उलयता आनी मागीर हांव वतलें थंय. बट हो आतां विशय केन्नाच्यान चालू आहा म्हणल्यार तुमच्या नदरेक काय खबर ना म्हाका खबर आशिल्लें पण हांवें डीप स्टडी करून नाशिल्लो ताजे वचून. सो आतांय तुमकां खबर ना कित्याक आतां प्रोटेस्टाक बसले ना हांगा स्ट्रायकाक बसले म्हाका जोर येवन हांव हॉस्पिटलान आशिल्लें आयजूच आयलां. सो ताज्या नंतर आतां हांव एक्चुली आयज म्हजो संदेश आसा ताज्या बरोबर आमी वचपाचें ठरयल्लें. म्हाका खबर ना आतां कितें जालां कारण तोय नाशिल्लो संदेश. सो आतां तुमी वचून मेळटले तांकां जे प्रोटेस्ट करतात गांवकार पळयता. तुम्ही लोकांकडे आसतले काय सरकारा आसतले? हांव ज्या जाग्यार मेजॉरिटी लोक आसा थंय आसतलें. पूण मेजॉरिटी आतां लोक थंयसर प्रोटेस्ट करतात. मेजॉरिटी ना न्ही थंय सगळे थोडे एक ग्रूप ऑफ पीपल आसा थंय. सो हांव ते तांकांय वचून मेळटलें हांव ना म्हणना तांकांय वचून मेळटलें. सो तूं युनिटी मॉलाक तुमचो हयकार आतां न्हयकार आसा दॅट इज अ गव्हर्मेंट डिसिजन न्ही म्हजें डिसिजन न्ही तें. तुमचें मत कितें काय तुमी आतां निवडून येयला थंयसर नो कमेंट सद्या. तुमी निवडून येयला न्ही थंय. हय हय पण आय विल हॅव टू टॉक टू माय अथॉरिटीज ऑल्सो न्ही दोनूय वाटांनी म्हाका पळोवचें पडटलें कितें तें. सो तुमी सीएमा कडेन तांकां व्हरतले घेवन व्हरतलें न्ही हांव CM कडेन पयलीं डिस्कस करतलें कितें तें. ओके थँक्यू. आनी हांगा कोण भलतेच खंयचे बस्तींतल्यान वोटींग घेवन जिखोन येवन तुमी अशें म्हणपाक लागता की बाबा मेजॉरिटी लोकां कडेन रावतली म्हटल्यार तुमी इंदिरानगरा वांगडा रावतली हो प्रश्न आसा. तुमी जे चिंबल्याचे जे स्थानीक लोक आसा जे मेजॉरिटी ट्रायबल भोवसंख्यीक आसा तेंच्या वांगडा रावची ना. हो आयज ताका म्हाका दिसता पार्टीन तेंच्या जो पक्ष तेंचो म्हणटा की आमी ट्रायबला वांगडा आसा आनी आमच्या जे हे रक्तान ट्रायबल आसा म्हणटा पळय जे रक्ताचे ट्रायबल म्हणटा असले हांकां ते पार्टीनचे विचारपाक जाय आसलें की बाबा जे गोंयकार आयज हांगा बसलेले आसा जे गोंयकार ह्या हेजेर विरोध करपाक बसलेले आसा ते गोंयकारांक आयज खरें म्हणल्यार तो टोमणो आसा की मेजॉरिटी लोक म्हणल्यार कितें म्हणल्यार सगळ्यांनी निवडून हाडला. जेन्ना जिल्ला पंचायतीच्या हें जालो तो कोणानूय निवडून हाडूं तो सगळ्यांचो जाता आनी सगळ्यांक रिप्रेझेंट करपाचें आसता आनी तांकां रिप्रेझेंटेशन घेवन वचपाक जाय. सो हें जे आसा तें कळटा की बाबा हेंची सेटिंग जाल्ली आसा तांकां भितरल्यान कितें तरी गावल्लें आसा. निवडून येवन म्हाका दिसता पयलें गिफ्ट जें आसा तें गिफ्ट हांगांतल्यान गावलां दिसता. सो ताका लागून ती हे नाटकां करता आनी ही जे स्टेटमेंट आसा ती काडलेली आसा. आनी अशें गिफ्टां जी म्हाका दिसता ते दोन्ही आमदाराकूय घाला आनी सरपंचाकूय घाला कित्याक तो सरपंच आतां उलयत ना तो कांय येत ना. सो हे गिफ्टां जी आसा ती गिफ्टां ह्या प्रशासन स्तंभ जावं युनिटी मॉल जो प्रायव्हेट कोण एजन्सी घेतलेले आसा तांकां एजन्सीचो तांकां मेळटा. पूण विरेश बाब जेन्ना मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटी म्हणटा पळय तेन्ना कितें आसता सपोर्ट करपी जावं आसता आनी ओपोज करपी जावं आसता. आतां हिंगा चिंबलान आमी तर इतलो तेंप पळयलें जाल्यार ओपोजूच करता सगळे सपोर्ट कोणेच करूंक ना जाल्यार तो मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटीचो प्रश्न येवपाचो सारकें. तेच सांगता तुका की मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटी प्रश्नूच येना कित्याक जिल्ला पंचायत जेन्ना सदस्य जाता तेन्ना तुजे सगळे जाता. हांव आमदार जालो म्हाका कोण रुलिंगाचो ऑपोजिशनाचो असो कोण लागना म्हाका सगळे लागता. सो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी तिणें घेवंक जाय आनी तेणें तशें उलोवंक जाय की बाबा लोकांनी आपणाक सांगलां उलो जेन्ना सगळ्यांनी मारलो आमकां उलो मारलो म्हाका पर्सनली कोणान फोन मारून सांगना पण जेन्ना व्हिडियोचे सगळ्याचेर येयले तेन्ना आमी येयले. सो हो जेन्ना उलो मारलो गांवचे 2 किलोमिटराच्या भितर तुमी आसा तुमी येवन तांकां विचारपाक जाय कितें जालां आमी उलयता पक्षा कडेन उलयता आनी कितें उलयता सरकारा कडेन उलयता हें तरी करूंक जाय आसलें. हें कोणाक करपाचें ना कित्याक आयज तुमकां लोकांचें आयकोपाचेंच ना. इलेक्शना टायमार तुमकां मतां मागपाक वयता तेचे पयलू कांयच करिना. सो हितून क्लियर कळटा आनी लोकांनी चिंतपाक जाय पळय बीजेपीचो जिल्ला पंचायत सदस्य असो म्हणटा मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटी. सो हें चिंता ह्यो मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटीचे डिफरन्स जे आसा हे आयज हेंच्यांनी क्रिएट करून दवरिल्ले आसा की तांकां बाकीचे पडलेले ना. सो हांव मागता परत एकदां तुमी सगळ्यांनी ह्या हंगर स्ट्रायकाक जावं जो प्रोटेस्ट आमच्या चिंबल गांवच्या लोकांनी केल्लो आसा नागरिकांनी केल्लो आसा तांकां तेंको दिवचो. पण तिचे ते एक लास्ट टाइम कितें काबार करया ती गौरी तिका 22 तारीख तिचे इलेक्शन जाले मागीर 22 ते 24 तारीख पण ते इंदिरानगरचे ते मेजॉरिटी आहा पळय तेंच्या वांगडा एन्जॉय केले. एन्जॉय करतकीर मागीर आमी सांगले 25 तारीख आमी घराणे घातले. 25 तारीख ते 28 तारीख परत ती बरी ना जाली. सो तिचे स्टेटमेंट ते काल दिला पळय ते सिरियसली घेवपाक जायना तुमी ती बरी ना सध्या. तिका कितें आहा ते वखदां घेवन रुजलपाक कडसून नाल्यार कोण पंचायती कडसून नाल्यार कोण तिचे आहा पळय ती. सो आमची जी फायट आहा हे जे व्हडले मास्टर मायंड रोहन खंवटे मागीर CM बीजेपी गव्हर्नमेंट हांकां तुमी प्रश्न विचारा की हे जे चिंबोलकार आयज थंयसर बसला रक्ताचे ट्रायबल आनी बाकी बहुजन समाजाचे लोक हांगसर बसला उपोशणाक बसला रस्त्याचेर बसला आपलो गांव वाचोवपाक आपल्या आवयक वाचोवपाक आनी थंयसर तिचं काम चालू आसा स्टे आसतना कोर्टाची चालू आसतना
आधी तुम्ही पळया त्यांना तर फायर झालं बस फायर त्यांना डीओपी सस्पेंड केली त्यांना तर आता हे जर डीओपीच्या ऑर्डरचे स्टे असताना तरी पण पंचायतीने एनओसी दिला तर डीओपी कित्याक बसला तो व्हिडिओ कित्याक बसला दोघांची ऑर्डरचे स्टे असा आणि अजून ती कोर्ट चालू अजून केस चालू असा तर तरी पण काम चालू असा तर यांका कोण सस्पेंड करतलो यांका कोण टर्मिनेट करतलो तर हो प्रश्न तुम्ही माविन गोजनेक विचारा हो प्रश्न तुम्ही सीएमाक विचारा आणि हो प्रश्न तुम्ही रोहन कौंटाक विचारा ते बरे